तुमचो कसो उगडास आसा आमदार जेनिफर मोन्सेराताच्या बरोबर? बाय जेनिफर मोन्सेरात आमच्या बरोबर ना चड वायट दिसलें मनाक आनी काल केन्ना खबर जाली तेन्ना खरेंच वायट दिसलें. हांवें पळयलां आमच्या बरोबर आमची कलीग ती काम केला बरोबर. एक सगळ्यान इम्पॉर्टंट म्हणजे पोजिशना पेक्षा कितें काळीज आसलें पळय बऱ्या मनाची मनीस ती सामकी एक बऱ्या मनाची म्हणजे तिका धाकटो व्हडलो अशें कांय लागनासलें आनी येदे व्हडल्या पोजिशनाक घेवन त्याच्या फॅमिलीन सुद्दां येदी व्हडली पोजिशनां भोगून पासून तिणें जी आमचे बरोबर वावरताली आमचे बरोबर वागताली आनी आपलें कितेंय काम आसलें लोकां पासत जाल्यार तें काम करपाक ती सामकी उमेदीन म्हणजे बारीक लोकां पासून पासून उमेदीन एक वयल्या लेवलाक म्हाका अजून उगड आसा मनोहर भाई पर्रीकर आसलो तेन्ना पासून तेजे कडेन खालतेकाय येवन बसताले आनी लोकांचें काम करपा खातीर वावरताली. आयज तिका आमचे मदीं ना. म्हाका अशें दिसता की केन्ना अशें म्हणटा तें की बरो मनीस देवाक जाय पडटा. तो म्हाका उगडास आयलो काल आयकतकूच खूब वायट दिसलें आनी म्हाका जाल्यार ती बरी क्लोज म्हणजे हांव आमी एक सिनियर मनीस म्हणून ती आमकां ते भशेन पळयताली आनी ते भशेन वागयताली. आयज तिका देवान शांती दिवची आनी तिच्या जिवनाक शांती दिवची आनी तेच्या फॅमिलीक एक कण दिवची जेणे करून ताका बाबुशा त्या मिस्टराक आनी भुरग्यांक पासून पॉलिटिकल फिल्डान ते कितें काम चलयता ते तिच्या उगडासान हें काम तेच्यानी बरें करून चलोवचें. थँक्यू.